MMDR एक्ट आयलो आणि तातूंत क्लियर हे म्हणलें की ऑक्शन जावपा जाय. मायनिंग म्हणटा ती ऑक्शन जावपा जाय, कित्याक ती सरकाराच्या वेळार पर्यायान जनतेची हे गेले सोर्स. पूण तो एक्ट येवचे एक दीस पयलें ह्या गव्हर्मेंटान लीज दिल्यो, फुकटाक लीज वाटले अशें वाटले. म्हणजे गव्हर्मेंटाचो पयसो सवाय भितर खाण कंपनीक वाटलो आनी आतां ते सांगता की ऑक्शन करता म्हण. म्हणजे मराठीन एक म्हण आहा, बैल गेला आनी झोपा केला म्हण. म्हणजे तुमी पयलें लुटलें, तांकां दिलें, तुमगे कितें कमिशन घेवपा तें घेतलें आनी आतां तुमी सांगता की ऑप्शन करपा म्हण. ज्यो ऑलरेडी लीज दिल्यो म्हणजे पेशंट ऑलरेडी मेलो आनी आतां तुमी ते हें करपाक पळयता. ही गव्हर्मेंटाची पॉलिसी. आतां गव्हर्मेंटाक हातूंतल्यान कितलो फायदो जालो म्हणजे गव्हर्मेंटाक इन सेन्स गव्हर्मेंट तिजोरी कितलो फायदो जालो, ट्रेजरी कितलो जालो आनी हांच्या मिनिस्टरांच्या जे कोण हातूंत इन्वॉल्ड आसा तांगेल्या प्रायव्हेट तिजोरीन कितलो गेलो हाजेर एक रिसर्च करपाची परिस्थिती आसा. कित्याक हो गव्हर्मेंटाचो गोंयच्या लोकांचो माल आनी तो जर इतले ते ऑप्शन केल्लो तर सगळे जे सांगताले की गव्हर्मेंटाक हे व्हॅट आनी बाकीच्यो कितें कितें गजाली आहा पळय त्यो वाडोवच्यो पडनाशिल्ल्यो, गव्हर्मेंटाक पयशे येताशिल्लो. पूण ती फुकटाक ताणें सगळे दिले. हातूंतल्यान गव्हर्मेंटाची एक क्लियर की गव्हर्मेंटान सद्याक गोंय हें विकपाक हाडला वेगवेगळे स्किमीचेर, मागीर तो इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड किंवा आनी खंयचेय जात तें. कित्याक आतां इलेक्शन लागीं आयिल्लें आहा. कॅझिनोच्या बाबतींत पळयात, गेल्ल्या इलेक्शनाच्या पयलें कॅझिनो आमी सरकार आयलें की आमी काडटले म्हणटाले. 4 वर्सां नंतर आज तांणी परतें कॅझिनो तुगेलो हें दिलो एक्सटेंशन दिलें 1 वर्साचें. म्हणजे 1 वर्स म्हणटा आज परत इलेक्शन आयलें म्हणजे परते ते सांगपाक मोकळे की येत्या इलेक्शनाक परते आमकां निवडून दियात, तेन्ना नंतर आमी कॅझिनो काडटले. म्हणजे हें बंडलबाजी करप आनीक चलोवप. कॅझिनो नाका म्हणणारे ते लोक, हे काँग्रेसीन केलें तें चूक केलां अशें म्हणणारे हे लोक आज कॅझिनो बाबतींत कशें धोरण अवलंबितात तें सगळ्याक कळटा. हाजो अर्थ एकच की ह्या इलेक्शन पिरियडाक जितलो पयसो काडपाक मेळटा तो मागीर खंयच्या नांवान व्हरून गव्हर्मेंटाच्या हातूंत न्ही, तांच्या स्वताच्या इंट्रस्टासाठी कितलो काडपाक मेळटा तो काडपा साठी ही वेगवेगळी धोरणां ते राबयतात.